फाल्यांच्यान आमचो गडे उत्सव 6 स्टार्ट जातलो तेन्ना आमकां 2 दीस जाले पाणयाचो सामको तुटवतो आसा. हांगा पाणी उदीक येयना काय ना वर्साच्या वर्स अशी पद्दत दवरची पडटा आनी टँकरांतलें उदीक आमकां पावना आनी खुशे केन्ना हाडटा. 2 दीस जाले उदका घरांत सगळे लोकांचे ह्या जाल्ल्या धानल जाल्ल्या तेन्ना हे कशें कितें वर्साच्या वर्स कशें काय मुद्दाम म्हूण करता काय कशें करता हें आमकां कळना. कित्याक 2 दीस वयले पावणे आमी कशें फुडें आतां हें करपाचें. येल्ल्या वर्सा अशेंच आसता कितें ना कितें टँकर आनी पाणी आमकां पावना तेन्ना हेचेर एक्शन घेवन बेगींतल्या बेगीन पाणी आमकां उपलब्ध करून दिवपाची ही आमी आमदारा कडच्यान मागणी मागता. आता अशें काय आज 2-3 दीस जाले पाणी ना काय ना हाल आमचे पाणयाक लागून एक थेंब कळना आणि आमचा आता गड उत्सव आसतना आमकां पाणी ना ते आमी आता काय म्हणून करपाचें. ते टँकराच्या खंयचे हाडटात कोणातले ते खावपाचें जाल्यार त्या तरी सांगा. येदो मोठो उत्सव आमच्या वयल्या हाड्यारूच पाणी चडशें येयना ना आमी आता काय म्हणून करपाचें. आमकां ह्या गड्यांतलं तरी पाणी जाय आसलें. पाणी ना 3 दीस जाले आनी आमकां धुवूच पुसूचें आसा सोयरो धायरो येता पाणी आयज ना जाल्यार आमच्या गांवाची फेय गेली ना गोडभर पाणी ना. अशें तुमी आता कोणूच आमची चौकशी करिना. 2 ते 3 दीस जाले उदक ना हांगा आनी फाल्यां परवाच्यान आमचो जो सगळ्यान गडे उत्सव आसा हातलो ज्या गडे उत्सवाक लाखो संख्येन भावीक येता आनी आमी पयलीं एक 8 दिसां पयलीं सगळ्या डेप्युटी कलेक्टर मामदाराक सगळ्यांक विनंती केल्या वॉटर डिपार्टमेंटानूय विनंती केल्या की आमकां एटलिस्ट हे 3 ते 4 दीस कंटिन्यूस उदक जाय म्हणून. कित्याक खुबशे भावीक येता लोकांचे सोयरे तयार येता पूण हे प्रत्येक फावटी जेन्ना सण येता तेन्ना असले कितें ना कितें जाता. आयज सांतल्यान अख्ख्या नॉर्थाक सगळ्या सिटीनी सांतल्यान उदक वयता पूण दुर्दैव आमचें अशें की जेन्ना सांग गरज आसता तेन्ना सांतले सण येता जागृत देवस्थान हे गडे उत्सव मोठ्या प्रमाणात जाता आनी गेले 3 दीस जाले उदक ना. कंटिन्यूस लोक आतां टँकरीन तुमी जर पळयले जर रस्त्यान भोंवले सगळ्या लोकांनी बॅरलां भरून बॅरलां दवरल्या आपल्या प्रत्येक दारा कडेन. हे खरेंच दुर्दैवाची गोष्ट की आयज हेचेर कोणूच लक्ष घायना आनी हें कळना की जेन्ना मोठे सण येता तेन्ना हे जशें धुमाशा फाटी जाले आनी आतां परत सणान म्हणजे कोण मुद्दम करता कित्याक लागून करता हें आमकां कळना. हांव सीएमा कडेन मागता की तेणी हेचेर लक्ष घालचें आनी जे आमी हे उदकाचो प्रॉब्लम आहा तो पयलीं सॉल्व करचो फुडें मोठ्या प्रमाणात हांगा लोकांक उदक लागता. The voice for Coin.